येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह आता तुमकां हांगासर एक प्रकरण दिसपाक मेळटलें जे गोवान क्रेन सर्वीस जे ऑपरेटर आसा तशे ट्रक ऑपरेटर आसा। आता ही क्रेन जी आसा आउट ऑफ गोवाच्यान गोंयान आयलेली आसा, तर हांगासर जे ऑपरेटर आहा तिंकां ह्या क्रेनीचेर ऑब्जेक्शन आहा। तशेंच आमच्या बरोबर आसा हांगा क्रेन ऑपरेटरूय आसा आनी ट्रक ऑपरेटरूय आसा। तर पळोवया कितें म्हणटा ते। सर कितें प्रकरण कितें म्हणून? प्रकरण म्हणजे जाणार तुमी न्हू, येताले सगळे भायले लोक दिसल्यातले। म्हाजें नांव सिराज विनायक अशोडकर, क्रेन एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट हांव। ही आतां गुजरात पासिंग पळयला तुमी, लास्ट आमी धाकट्यो गाडी हाडयल्ल्यो राजस्थान पासिंग। ही पळय गुजरात पासिंग व्हडली क्रेन हां, गुजरातसून हांगा धंदो करता हो। गुजरात गव्हर्मेंटाक पेमेंट घालता आनी हांगासर धंदो करता। आमी इतक्यो आमच्यो गाडयो दारान उबी आहा, गोवा गव्हर्मेंटाक आमी टॅक्स भरता सगळे, आनी हे भायले येवन हांगासर धंदो करता पळय। आमी कितें करपाचें फुडें? आमच्यो व्हडली क्रेनी आहा पळय, पार्वती आहा पळय, आमची व्हडली क्रेन आसा म्हणजे आमची गाडी थंय बेकार आहा आनी कमी पयशे दिता, कमी पयशांनी हे भाडें मारता। मागीर आमी कितें करपाचें? आमी हप्ते काय फारीक करपाचे? सायटीर तिंका आतां नियंत्रण कहो करपाचो? ते वयल्यान हे करता ते दादा कितें घालता ते हांगासर कितें हांगेले तो ताका सांगलें गाडी काड म्हणून ती। तो आमकां हम लोग क्या तरकारी सब्जी का भाजी ये लिया का धंदा डाला काय म्हणटा तो। मागीर आमी सालिगांव पुलिसांक कंप्लेंट दिवंक गेले। कंप्लेंट दिवन पुलिशान तांकां ओनराक आपयलो आनी ताका सांगलें गाडी काडूंक जाय म्हणून। आतां इतकोच जालो गाडी काडूंक ना। आतां मिडिया येयल्या, ITO येता, येवन आतां गाडी स्टार्ट मारल्या तेंच्यांनी। अशें जाता न्हू, अशें जायत जाल्यार मागीर आमी कितें करपाचें? आमचे ट्रक एसोसिएशनूय येयल्या तेन्ना हांगासर। म्हजें नांव स्वप्नील देवस्कर, आमचे ट्रक एसोसिएशन आसा। तर हांव एकूच सांगता गव्हर्मेंटाक ह्यो तांकां बिजनस दिवचो न्हू, कित्याक आमच्यो स्वता सद्या क्लिनीक बंद आसा आनी आयज हो येयला हांगासर भायरसून हो बिजनस करता। आमकां कोण भायर दितले गाडी लावपाक? आमची क्रेन गुजराता वचूं शकता? आमकां थंय अलाव करतले? कोणूच करचें ना। सोमकें म्हणटलें निकलो, आमच्या भुरग्यांच्यो गाडयो हॉस्पेट गेल्ल्यो, टायर बियर फोडून तेंच्यांनी ते बाबडे भियोन सुद्दां हांगासर येयल्या, आमच्या गोंयान रिटर्न येयल्या। आयज हें चल्लां हॉस्पेटाक ते सायडीन कर्नाटकान, जाल्यार हे गुजराती हांगासर येयल्यात आनी हे बिजनस करता। हांव आमच्या CM सरा कडेन मागता, रिक्वेस्ट करता की अश्यो ज्यो भायल्यो क्रेनी आसा पळय गुजराती क्रेनी बी, त्यो बंद करपाच्यो। आमच्या गोंयकारांच्या भुरग्यांच्यो गाडयो चलोवंक जाय हांगासर। थँक्यू। तुम्ही आता हेच्या बद्दल कितें कंप्लेंट बीन दिलेली आसा? आमी सालिगांव पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट दिली। साहेबान सांगलें आमकां बरें आत्मसांव केलें PI आनी तो PSI वाडो। तेणी सांगलें ताका तूं गाडी काड म्हणून हांगासरली। तेणी आतां तेणी सांगल्या उपरांत तो गाडी काडटा। तेच्या पयलीं हांवें ताका बरे भाशेन सांगलें गाडी काड म्हणून, तो व्हडल्यो व्हडल्यो धमकी दिता आमकां, आम झगडा करने को भी रेडी है, ये वो है। आमी तर मातशें कितें म्हटलें तांकां, अभी मैं 2 दिन के अंदर म्हणटा तो दूसरा जगह पे क्रेन डाल के दिखाता है, तुमको क्या करने का है? 200 टन का लाके दिखाता है म्हणटा तो। आयज जो क्रायम वाडला पळय तो खाली आउटसायडरा खातीर। आयज तो जर आमच्या सराक जर हांगासर जर अशें सांगता, घालून दाखयता म्हणून, फाल्यां आनी कितें क्रायम जावं शकता। सर हांव मागता CM सरा कडेन हें सगळें बंद जावपाक जाय। फाल्यां कितें दुसरें आमचें कोण लागचो मनीस पयस वयतलो, कितें जावं शकता, मर्डर जावं शकता, आनी कितें जावं शकता। तर मागता हांव गव्हर्मेंटा कडेन हें सगळें बंद जावपाकूच जाय। आमकां तेणी पयलीं बी CM सरान आमकां हेल्प केल्लो आसा, आतां आनी आशा मागता की तेंच्यान आमकां आनी हेल्प करपाचो म्हणून। सर जेन्ना एक कन्स्ट्रक्शन करपाक दिता TCP पंचायत, तुमकां पंचायत बॉडी बीन लागता आसतली न्ही? आमकां तशें कांय लागना हांगा सांगोळडा या पर्वरी हे एरियेक लागता। तर तुमी अशें ग्रामसभान बीन केन्ना अशें उलयलेले आसा जे मेगा प्रोजेक्ट येता तेंच्या खातीर तुमच्यो सर्विसी प्रोवायड करूंक जाय, त्या गांवच्या खातीर कितें बेनिफीट मेळोंक जाय आमी म्हणून? तशें आतां प्रेजेंटेशन दिवपाक आसा, लेटर दिवपाक आसा पंचायतीन की ह्यो ज्यो भायल्यो क्रेनी येता जावं भायले आनी कोण कोण येता तांकां आमी बंद करपाचें हें दिवपाक रेडी आसा आमचे। आमी आनी 1-2 दिसान आमी दितले आमी पंचायतीन की भायल्यो ह्यो ज्यो गाडयो येता पळय तांकां बंद करचे, आमचे जे कोण लोकल आसा पळय तांकांच चलोवंक दिवचे। हे आमकां सरानूय सांगलां की पंचायतीन दी म्हणून लेटर, सो आमी ते दिवपाक रेडी आसा, आमी दितले आमी ह्या 2 दिसांक। कित्याक जेन्ना मेगा प्रोजेक्ट या अशी बिल्डिंग्स येता तर तिंका गाडयो जाय पडटा, ट्रान्सपोर्ट सर्वीस जाय पडटा।
तर तुमचे तेजेर कितें विचार आसतलो? आमचे गोंयकारांचे भुरग्यांक आमचे गाडयो लागपाक जाय जेन्ना व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता पळय तेन्ना ना जाल्यार मागीर भायले पूण आमकां खंय तरी एप्रोच करपाक जाय आमच्या भुरग्यांचे ट्रेनी लागपाक जाय आयज आमचे अक्षरशः गाडयो बंद आसा ट्रेनी सद्या तशें ट्रक आमचे बिजनसूच ना कितें आहा ते सगळे भायलो लोक येवन हांगासर करता ओके. तुमी PI कडे गेल्लेले पळय, केन्ना गेलेले, केन्ना कंप्लेंट दिलेली? सकाळी गेल्ले 10:30 11 साडे 11 गेल्ले. PI समजेच सांगलें ताका ओनराक आपय आनी ओनराक वचून कितें आहा तें बरोवन घे आनी ताका एक्शन कर. आतां ओनरान तुमकां म्हणटा चॅलेंज केल्या म्हणटा, हय. दुसऱ्या सायटीर व्हरतलो म्हणटा, ते तुमी कशें पळयतले आतां फुडें? ना आमी वचोन ती गाडी आडयतले आनी मागीर पुलिशेक कंप्लेन करून आपयतले. मागीर आमचे सगळे एसोसिएशन येतले, अर्थमोवर येतले, ट्रक एसोसिएशन येतले, टँकर एसोसिएशन आहा, टॅक्सी एसोसिएशन आहा, सगळे एसोसिएशनाक हांव तांकां उलो मारतलो. मागीर तेन्ना मागीर पळया हांव CM सरा कडेन इतकेंच मागता की मातशें हेचेर लक्ष घालचें आमचें, कित्याक गव्हर्मेंट जॉब आमच्या हातीन कांय ना, मेळपाची एक आशा ना. हें मातशें कितें आमी इतके लाखांनी रिणां काडून धंदो केला, ती मातशी रिणां फिटासर तरी आमकां मातशें सांबाळून घेतल्या पुरो. या थँक्यू. आनी कोण उलयता? थँक्यू भाई. तुमी पळयताले लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी सांगोळडा भागान आसा आनी हांगासर एक गुजरात क्रेन आयिल्ली आसा आनी क्रेन सद्या जी आयिल्ली आसा ती गुजरातच्यान आयिल्ली आसा आनी ती सर्वीस दिता सांगोळडा एका प्रोजेक्टा खातीर. हेज्या खातीर ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा तें सुद्दां ट्रक ऑपरेटर एसोसिएशन आनी दुसरो आसा तो क्रेन ऑपरेटर एसोसिएशन. तर तेंच्यांनी कंप्लेंट दिलेली आसा, PI कंप्लेंट दिलेली आसा, तशेंच जे RTOकूय दिलेली आसा. तर प्रकरण कितें आसा तें आमी तुमकां इन्फॉर्म परत करतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.